एकोणीस तारखे इन्स्पेक्शनाक लागून एक लॅटर केल्ले हांवें पळय एम एल एक दिल्ले हेल्थ ऑफिसर चीफ ऑफिसर आनी डेप्युटी कलेक्टर आयज तेन्ना सुपरवायजर धाडलेलो आसा सुनील म्हणून आनी आमचे हेल्थाचे डॉक्टर शेरल येयल्ले आसा हांगा मिसीस आनी आमचो बाब तामणकर हांगासर येयलो हेल्थांनी आनी बाब सुधीर कांदोळकर आसा हांगासर जो कॉन्सल पडटा ह्या मार्केट एरियाचो तोय आसा आनी आयज जें इन्स्पेक्शन जाला पळय थंयसर आमकां खूब कडेन मेळ्ळें हांगासर तुका घाण उदक आसा जे नुस्त्याचे वयता जो तो जे हांवें फोटो दाखयल्लो हांगासर पळय त्या फोटोचेर तुका हांव पळोवंक शकता हे जे आसा ते मार्केटान ते म्हणटा सुनील म्हणटा सुपरवायजर की ज्यो गाडयो येता पळय नुस्त्याच्यो तेंचे उदक वचताले आनी ते उरताले सो तेणें त्या गाडयो बंद केल्या पूण थंयसर ती रेंव बीन आसा पळय ती काडपाक जाय आनी जे भितर जे सरावंडींग एरिया नुस्तें कटींग एरिया जो भितर आसा ते उदक उरता सो हेजेर मातसो लक्ष दिवपाक लागलो डॉक्टरांनी सांगला आनी आतां आमी ताका रिक्वेस्ट केला सुनीलाक की हेजे बाबा तूं काळजी घे आनी केअर घे की फुडें लोकांक डेंग्यू मलेरिया अशें कांय जावंक करता म्हणून सो बरें इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा सगळ्यांनी कॉपरेट बरो केल्लो आसा हो जो मार्केट एरिया ही वॉर्ड म्हाका येता आनी जो न्यूज पेपरार जो न्यूज एपियर जाल्लो आनी आयज जे इन्स्पेक्शन दवरले त्या निमतान हांव हांगा येयलो आनी हे जे प्री मनसून वर्क जे वचात ते उदक स्टॅग्नेट जावपाक दिवप ना जावं वेळोवेळ ते कामां करून घेवपाक हे म्हाजे रिक्वेस्ट सदांच थंय म्युनिसिपालिटी कडेन आसा आनी काल पासून म्हाका सांगला जे आमचे भायले गटर साफ जायत आहा आमचो पुरशे मेळवतलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा ह्या दोन दिसांक हे मार्केट एरियाचे काम कंप्लीट करतलो पूण ह्या निमतान आयज जे हांगा इन्स्पेक्शनाक आमची हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर हांगा येयल्ली आसा तेंचे स्टाफ येयल्ले आसा बरें जाले अशें येयल्या शिवाय ते कामाचेर तो अंकूर पडना आनी काम जावपाक दिले जाता बेगीन जाता इवन हांवें आतां आमी पळयलां म्हापसाचे मेन जे नाला आसा एक नाला आसा बोडगेश्वर टेम्पलाच्या फाटसून तो येता तो मेन एन्टायर म्हापसाचे उदक ते थंयसून फ्लो जाता मागीर ह्या मार्केटाच्या फाटसूनय एक ट्रेन नाला आसा व्हडलो हे नाला डब्ल्यू आर डीच्या वतीन तेंचे कडेन येता आनी वेळोवेळ हांव वर्साच्या वर्सा हे काम करून घेत आसता आनी एन्जाय ते काम हांवें रिक्वेस्ट दिल्ली आसा थ्रू म्युनिसिपालिटीसून रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी फॉलो अप करून तें काम हांव करून घेता इवन 3-4 दीस जाले जेसीबी त्या मेन नालाक घातलेले आसा आयज मातशे जेसीबी कितें तरी फॉल्ट येयला म्हणून काम मातशें बंद आसा आनी निमतानी आयज दोतोर बी येयला कारणान ह्या इन्स्पेक्शनाक ताणें वांटो घेतलेलो आसा आनी पळयला हांवें खरेंच ते थोडे असे पॉईंट आहात तितून उदक स्टॅग्नेट झालं आणि ते पासून जे मॉस्किटो ब्रिडींग म्हणजे हे जेन्ना ते पावसाच्या हेतून जे आमचे डेंग्यू मलेरिया जावं आनी असले जे कितें साथी आहा येवपाच्यो आहात त्यो अवॉयड करपाक आमी हे झटपट करूंक जाय आनी ह्या वॉर्ड नंबर 19 कौन्सिलर ह्या नात्यान म्हाजे हांव रिक्वेस्ट सदांच घालीत आसा फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा